टॅक्सी धन्यांक जे त्रास आसा ते सोडोवपाक गोंय सरकारान टॅक्सीवाल्या कडेन संवाद साधपाची गरज आसा. दर नागरिकाक सरकारा आड शांततायेन निशेध करपाचो अधिकार आसा. मात सरकारान टॅक्सीवाल्या आड सद्याक जी भुमिका घेतल्या ताचो गोंय आप पक्षान निशेध केला म्हण ह्या वेळार एल्विस गोम्स उलयला. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान चीफ रिपोर्टर केन्झल रॉड्रिगीस. हळूहळू आम आदमी गोंयचो कॉमन मॅन हाका सरकार काबार करीत चल्ल्या. आता म्हणटा ते टॅक्सीवाल्यांक टॅक्सी ऑपरेटरांचे स्ट्रायक जी नोटीस दिल्या आनी फाल्यां स्ट्रायक करता म्हणटा तांकां धमकावप हाचेर आमचो निशेध. स्ट्रायक करपाचे प्रत्येकाक डेमोक्रेसीन हक आसा. जो पर्यंत कायदो वेवसाय आपल्या हातांत घेना तो पर्यंत तांकां सगळे रायट आसा. टॅक्सी ऑपरेटर्स किंवा टॅक्सीवाले हांकां कितली वर्सांच डिमोनायज केल्या. तांकां राक्षस कशे अशें एक प्रोजेक्शन तांचे बद्दल केल्लें आसा. आमी म्हणिना की टॅक्सीवाले चुकोंक ना. 100तले 5-6 चुकले आसतले, पूण ताका लागून आख्खे टॅक्सी इंडस्ट्रीक बदनाम करप हें आमकां सोबना. टॅक्सीवाले जे आसले ते पयलीं आपलो वेवसाय करी. शेतां तांणी काबार केली. सरकारान जेंक जाय तशी उडयली. सगळे दोंगर कापले, तांचे नुस्तेकारांक सोंपयले आनी हळूहळू आतां हे लास्ट पळय आतां टॅक्सीवाले आपलो स्वताचो वेवसाय करून पोट भरपाक प्रयत्न करता. हो गोंयचो आम आदमी तांकांय सोंपोवपाचो आतां हो प्रयत्न. टॅक्सीवाल्यांचे एकच प्रॉब्लेम, तांचे कडेन बरो PR ना, पब्लीक रिलेशन. आनी आज जर तांचे कडेन सूट बूट घालून जर लोक आसले, आज जर तांचे कडेन बरे वायट घालून शर्ट वायट, पॅन्ट वायट, शूज वायट असले जर तांचे कडेन लोक आसले, सरकारांतले मनीस तांकां आपले कडेन आपोवन व्हरपाचे आनी डायलॉग करपाचे. पूण शेवटी ते कॉमन मॅना कडेन कोणाचेच लक्ष ना. आमची एकच मागणी, टॅक्सीवाल्यांचे जे इश्यू आसा ते तुमी तांकां आपया. तुमी सरकार तुमी तांचे कडेन डायलॉग करा. तांचे प्रश्न समजून घेया. कितली वर्सां तुमी हो प्रयत्न करूंक ना. तुम्ही गोंया भायर वचून प्रोजेक्ट करता, कोट्यांनी रुपया मोडटा ते करपाक. तातूंतले थोडे पयशे ह्या टॅक्सीवाल्यांचेरय मोडा आनी तांकां एक बरे स्वरुपाचे एक ऑर्गनायझेशन बांदपाक एक मदत करा. हें सरकाराचें काम. तर आम आदमी पार्टी मागता की ह्या कॉमन मॅनाक कांयच वायट जावं नये. ते लास्ट गोंयांतले बरे गोंयकार तितून आसा. 4-5 जाणांक लागून टॅक्सीवाले बदनाम जावपाक शकना. तुम्ही तांकां सपोर्ट करतले त्यांच्या फाल्यां स्ट्रायकान पीसफूल? आमी इतलेंच म्हणटा की टॅक्सीवाल्यांकडे तुम्ही डायलॉग करा, तांकां एंगेज करा, तांकां टेबलार आपया. कोणाक तरी एक्सपर्ट आसा तांकां तांचे कडेन उलोवपाक लाया. तुमकां ते समजना. तुमी इतली वर्सां काडली, तांकां यूज केले, तांकां मिसयूज केले. आमी पळयलां सालसेटच्या बेल्टान टॅक्सीवाल्यांक कशे काबार केले. तर आमची एकच मागणी, तांकां एंगेज करा, डिस्कशन करा, तांचे कडेन प्रश्न कितें आसा ते मांडा. सोल्युशन ना म्हणून ना. प्रत्येकच सांगला, डेमोक्रेसीन प्रत्येकाक आपलो रायट एस्टॅब्लिश करपाक स्ट्रायक करपाचे एक हें आसा. तर आमची टॅक्सीवाल्यांक मागणी की कोणें कायदो आपल्या हातांत घेवं नये. पूण सरकारान तांकां आदींच फाल्यां येवपाचो आसा. आदींच कित्याक डायलॉग करूंक शकना? आदींच कित्याक तांकां डिस्कशनान हाडूंक शकना? फक्त धमके दिवन अशें करतलो तशें करतलो, सबसिडी काडटलो, हें मुळीच चुकीचें. ती सरकारान जे महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आणि गोवा फॉरवर्ड आसा ते BJP बरोबर कॉमन मिनिमम प्रोग्राम म्हणजे CMP लागू केल्लो. आमी हाजेर प्रत्येक फावट विचारता की तुमचो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम खंय आसा. सध्या CMP कॉमन मिनिमम प्रोग्राम हो CMP कॉमन आदमी खातीर उरूंक ना, जाल्यार तो कॉमन मॅन पॅरलायज करपाक हरकत जाला. हो पूर्ण तेंच्यांनी कितेंच अंमलान हाडूंक ना, तेजेर कांयच चाल लावंक ना आनी प्रत्येक खेपोक गरीब मनशाक हे काबार करूंक सोदतात. काल CM उलयला की आपूण सबसिडी बंद करतलो म्हणून तांची. तुम्ही सबसिडी दिवपाचो निर्णय घेतलेलो, तांच्यांनी पयलीं मागूंक नाशिल्ली आनी आतां तुमी जेन्ना तो तांकां धमकायता की आमी सबसिडी फाटीं घेतले, तशें बाकीचे इंडस्ट्रीक तुमी कन्सेशन दिता, डिस्काउंट दितात, तरेतरेचे टॅक्स बेनिफिट्स दितात. ते तुमच्या कंट्रोलान आसा काय कितें? तांचेर कंट्रोल कितें आसा? हॉटेलांचेर कंट्रोल कितें आसा? रेटी वाडत आसा. एक पाव भाजी च्या खातलो जाल्यार 50-60 रुपया कमीत साद्या हॉटेलान. त्या रेटीचेर तुमचो कंट्रोल कितें आसा? फक्त एक ते ड्रायव्हर मेळ्ळा, टॅक्सीवाले मेळ्ळा, बरे भशेन आपलो धंदो करून पोट भरूंक सोदता, तांकां तुमी सोंपयतात. हो कसलो आम आदमीचेर न्याय करता तुमी?